मोगाच्या भावान भयणांनो, पयले सुवातेर तुमकां सगल्यांक मिलाग्र सायबिणीची खुशालकायेन आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेली परब आमी आवडयता. मिलाग्र सायबीण आंकवार मारिया आमची सगल्यांची आवय ती, आख्ख्या मनीसकुळाची आवय ती, आनी हाका लागून आमी सगल्यांनी खुशाल जावंक जाय हे परबे समयार. आंकवार मारिया देवाचो आशिर्वाद सगल्या मनीसकुळाक जोडून घेता. हांगासर हे फिरगोजेन मिलाग्र सायबिणींची परबेक जायती आमची दुसरी धर्माची भावां भयणां हांगासर जायतीं येतात आनी देवाचो आशिर्वाद सायबीण माय उदेशी मागतात. आमकां गोंयकारांक ही खुशालकायेची खबर, कित्याक आमी सगलीं गोंयकारां मोगान एकवटान एकामेकाच्या भावार्थाक धर्माक मान दिवन आमी जियेता. जिवीत भावपणाचें जिवीत वाडत वेचें म्हूण हें आमचें आंवडे. एकामेकाच्या धर्माक मान दिवन एकामेकाक मोगान वागोवन आंकवार मारये भाशेन आमचें जिवीत जावचें म्हूण हेच आमचें आंवडे. तुमचेर तुमच्या घराब्यांचेर देवान जाय तो आशिर्वाद घालो.